तुमी आज हांगा जांभूळवाड्यार आयल्या आणि वॉटर प्रॉब्लेम्स हांगा हेवी आशिल्ले आणि त्या दृश्टीकोनांतले हे लोक स्ट्रगल करताले. सो त्या दृश्टीकोन आज उद्घाटनाक तुमी आयले, उदकाचो प्रॉब्लेम कसो सुटावो जाला आनी कितें? सगळ्यांक नमस्कार. आयच्या ह्या इनॉग्रेशन दिसाक तुमकां मुद्दाम म्हणून सांगून दिसता की आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोवा ही आमची डॉ. प्रमोद सावंत ऑनरेबल CM हांचेर राबयल्ली स्कीम. तातूंत भितरल्यान सगळे पंचायतीक 50 लाख आयले. वेगवेगळ्या पंचायतीन 50 लाखाचो आपलो उपयोग केलो. पण आमची बेती हांडोळा जी पंचायत आसा तेणी एक खरोच पाणी अडवा पाणी जिरवा ह्या स्किमी अंतर्गत हे जे तळे बांदले कडेन आसा हे तुमी पयले कडेन आहा आनी तितून भितर कितें जाता लोकांचो असो हें डिमांड आसलेलो की मे म्हयन्यात उदकाची तांकां कमी हें जाता कमतरता जाता आनी तुमी तो भाग जर तुमी आतां येयल्या तो पळयलो जाल्यार ऑन अपर सायड आसा आनी न्हंय त्या सायडीन आसा. सो नॉर्मल जो फ्लो आसा उदकाचो तो टुवर्ड्स द रिवर सायड वयता आनी आमच्यो चडश्यो वेस्टर्न घाटाच्यो रिवर्स आहा त्यो टुवर्ड्स सी वतात. पूण हांगा जे उदकाचे जे प्रॉब्लम जाताले ते ह्या हितूंतल्यान सॉल्व जातले आनी असो सुंदर उपक्रम पंचायतींतल्यान पूर्ण 50 लाख वापरून केल्ले कडेन आसा. ताजे खातीर हांव पंचायतीचें अभिनंदन करतां. पेंवपाक वचना. जे वेळाचेर आमचे जाणटेले आशिल्ले त्या वेळाचेर 100% सगळ्यांक पेंवपाक कळटा आनी म्हणून ह्या बांदारेचो फायदोय घेवचो पूण हातूंत बुडपाक येवपाक जायना हो म्हजो सगळ्यांक संदेश जावन आसा. आज हें पर्पज जें आसा तें पर्पज पिवपाच्या उदका खातीर हो बंदारो घातिल्लो आसा आनी ह्या बंदाऱ्याच्या माध्यमांतल्यान जवळ जवळ 12-13 कुटुंबांक आज रिलीफ मेळिल्लो आसा. तेंच आमचें आज जैत जावन आसा. तें क्लोरिफाय जातलें? हय, डेफिनेटली. हांवें म्हज्या भाशणांत म्हणिल्लें आसा तें क्लोरिफाय जावन रितसर पंप ताका सिस्टम बसून तें सामकें क्लीन उदक सगळ्यांक दिवपाचो, घराघरांत दिवपाचो. घराघरांत ऑलरेडी उदक पावलें लायन बीन घालून. ओन्ली फिल्ट्रेशनाचें जें काम जें आसा तें उरिल्लें आसा. बाय अनदर 4 to 5 months ऑफ टायम विल गेट इट एंटायर प्रोजेक्ट. सो कितले फॅमिली बेनिफिशियर आसा? ऑलमोस्ट 12-13 फॅमिलीज. बट टोटल जर आमी लोकसंख्या जर पळयली म्हणजे ती जवळ जवळ आमची 160 लोकांचो हो सगळो समूह जावन आसा. आनी सादारण कॉस्ट कितलो जाला हाजो? हाजे जस्ट आमी 50 lakhs रुपीज खर्च केल्लो आसा. प्लस पंचायतींनी कितें? नो एंटायर. ओके, एंटायर पंचायत फंड. हय. सो कितलो वेळ घेतलो हे सगळो प्रोजेक्ट जावपाक? हे आमी जवळ जवळ 3 म्हयन्यांनीच बांदिल्लें आसा. विदीन 3 months. सो ऑल पीपल वील गेट बेनिफिशियर. डेफिनेटली. थँक्यू सर. तुम्ही पळयतात आमी हांगा आसा जांभूळवाडो बेतकी म्हणटा ते एरिया. भंडार अशें दाट जंगल आसा हांगा आनी हांगा सादारण 10-20 सुमार कुटुंबां रावता आनी ह्या कुटुंबाक सदांच उदकाचो प्रॉब्लेम आसता. सो पंचायतीचो मेजर रोल आशिल्लो हांगा की ह्या लोकांक कशें तरी उदक सप्लाय करप. सो त्या दृश्टिकोनांतल्यान पंचायतीक एक फंड आयिल्लो 50 लाख रुपया. ते 50 लाख खर्च करून आज पंचायतीन हांगा बंधारो बनयल्लो आसा. हो पळयता तुमी हो बंधारो जो पळय आसा हो पंचायतीन 50 लाख. तर 50 लाख कमी पडटा म्हणून पंचायतीन तातूंत आनी 5 लाख रुपया घालून हो टोटल बंधारो बांदिल्लो आसा. आनी वास्तवीक लोक जे पळय हांगाचे आसा हे उदक जे पळय वयल्यान व्हांवून येता ह्या उदकाचेरूच अवलंबून आसा. आनी उदकाचेर अवलंबून आशिल्ल्या कारणान मे म्हयन्यान तांकां प्रॉब्लेम जातालो कारण उदक स्टोर जायनाशिल्लें. आतां हो बंधारो बांदिल्ल्याक गेल्या मे म्हयन्यांतल्यान सादारण ह्या लोकांक उदक मेळपाक लागलां आनी हातूंत मेजर रोल जो पळय आसा हे गांवचे लोक जे पळय आसा हे कश्टकरी लोक
ह्या कश्टकरी लोकांनी हांगा तांकां भरपूर सहाय्य केल्लें आसा. मॅन्युअली म्हणूं येता, जास्त करून मॅन्युअली खूब गरज आशिल्ली आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान मॅन्युअली ह्या लोकांनी तांकां सहकार्य केल्लें आसा. कॉन्ट्रॅक्टर जरी आपले वॉल बांदले, प्रोटेक्टेड वॉल बांदून तें उदक हाडयलें, पण तरी आसतना लोकांची हांगा गरज आशिल्ली, मॅन्युअली गरज आशिल्ली तें काम. तो एक हांगाचो एक प्रामुख्यान BDCचो चॅरमॅन आसा जो, ताणें कन्वेनर आसा, ताणें विशेशतः अदीक म्हणजे जास्त भर घेवन आनी पंचायत मंडळ म्हज्या हिशोबा प्रमाणे म्हाका कळिल्ल्या प्रमाण जेन्ना विशांत नायक हांगा सरपंच आशिल्लो त्या वेळार हो प्रोजेक्ट तांच्यांनी प्रपोज केल्लो आनी विशांत नायकान हो प्रोजेक्ट उचलून धरिल्लो. आनी उचलून धरिल्लो म्हणटकच आतां तांकां फायनान्साची गरज आशिल्ली. सो इतल्यान तांकां आत्मनिर्भर भारत हो फंड आयलो आनी तो फंड तांच्यांनी डायरेक्ट हांगा डायवर्ट केल्ल्या कारणान आज हे येदे व्हडलें हांगा उदक स्टोरेज जाता. आनी ही उदक स्टोरेज आसा किमान 10 ते 20 कुटुंबांक हे उदक हांगा गिमान म्हणनाका, पावसान म्हणनाका, मे म्हयन्यान म्हणनाका, कंटिन्युअस. पण अजुनूय फाटल्यान एक आसा तळें आनी तेंय थंय बांदून ताजेय ते प्रोटेक्ट करतले आनी गांवांक पुरे उदक हांगा दितलें. सद्या तांच्यांनी पायपलायन एक घाल्या, पण ती पायपलायन तीच अजून जावना कारण तांचे कडेन लॅक ऑफ फंड, तांचे कडेन तितलो फंड ना आनी ताका लागून तांच्यांनी पायपलायन उरल्या. पण आज रोखडेच ते तांच्या सरपंच श्रद्धा फडते आनी विशांत नायक हांणी सांगिल्ल्या प्रमाण रोखडेच ही पायपलायनूय ते घालतले. आज ह्या दिसा हांगा ह्या प्रोजेक्टाचें जे बंधारो बांदिल्लो आसा त्या बंधाराचें उद्घाटन जाता. सो इन गोवा खातीर विलेज पंचायत वेंचणी खांडोळ्याची सरपंच सौ श्रद्धा फडते. आज आमी हांगासर ह्या जांभूळवाडा बंधाऱ्याच्या उद्घाटनाक आमी सगळे जाणां संघ जमलेली आसा आनी हो प्रोजेक्टाक लागून हांव सगळ्यांक उलोवनीक परबी दिता. आयज हो सगळ्यांच्या नजरे समोर आयिल्लो आसा आनी ह्या प्रोजेक्टाक लागून खूब पंचायत मंडळान तशेंच आमचो स्थानीक आमदार गोविंद गवळी सर आनी तशेंच आमचे BDOचे ऑफिसर अश्विन देसाय सर, तशेंच आमचे सेक्रेटरी विनोद शेटकर, तशेंच आमचे पयलींचे सेक्रेटरी श्री मयूर कुडाळकर, तशेंच ग्रामस्थ हांगले, तसोच आमचो VDC कमिटीचो कन्वेनर श्री उमेश नायक, तसोच आमचो माजी सरपंच विशांत नायक, तसोच दिलीप नायक, हेंच्यांनी खूब एफर्ट घेवन ही तयारी चालू केल्ली. ती जाली आतां 3-4 वर्सां जाली तेंच्यांनी चालू केल्ली, पण आतां तो पूर्णत्वाक येयल्लो आसा. म्हजें नांव संजीवनी तळेकर. हांव हांगाच्या ह्या जांभूळवाडा हो वाठार आसा त्या हांगासर हो वॉर्ड म्हाका पडटा, वॉर्ड नंबर 1 हांगा जांभूळवाडा म्हणटा ते वागाचे हांव पंच आसात. हांगासर उदकाचो वार्षिक प्रॉब्लेम जातालो आनी प्रॉब्लेम जाल्ल्या कारणान तांकां उदकाचो हें पावनाशिल्लो. हांगासर ह्यो असो वाठार आसा की गांवकरी वाठार आसा, त्या वाठारान हांगासर एक विशेकय फॅमिली मेंबर रावतात आनी तांकां सदांच उदकाचो प्रॉब्लेम जातालो. हांगासर टँकरी सुद्दां येवपाक खूब मुश्कील आसा, कित्याक हांगासर रोड जो आसा हांगा पयलीं रोड सुद्दां पावपाक खूब कठिनाय आशिल्ली तेन्ना. सो ते आतां जो रोड आसा तो भरपूर ताका ह्या चडटी आसा, उदकूय हांगासर पायपलायनूय पावपाक मुश्कील आसा, टँकरी हांगासर येवपाक प्रॉब्लेम तांकां जातालो. तुमी बेतकी खांडोळा पंचायतीचे माजी सरपंच आणि तुमी जेन्ना सरपंच आसतना जांभूळवाडा ह्या लोकांचे खूब उदकाचे प्रॉब्लेम आशिल्ले आनी सातत्यान तुमचे कडेन येताले आनी तो सुटावो करपा खातीर तुमचो प्रयत्न आशिल्लो आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान तुमी एक हांगा बांधारो बांदपाचो एक प्रस्न हातान घेतलो आनी तो आज पूर्णत्वाक जालो. ह्या संदर्भात कितें सांगता? म्हाका खूब खुशी जाता की आयज हो प्रोजेक्ट कंप्लीट जाल्लो आसा. पूण हो प्रोजेक्ट आयज जेन्ना आमी हांगा हाडलो आनी हो प्रोजेक्ट जेन्ना आयज कंप्लीट जाला हेज्या फाटल्यान खुबसो इतिहास जावन आसा. हांव सरपंच आसच्या पयलीं सुद्दां पयलींचो सरपंच बाब दिलीप नायक तेन्ना आशिल्लो, तेन्ना सुद्दां जे प्रयत्न आशिल्ले पूण त्या टायमार आमचे कडेन तसो फंड नाशिल्लो, म्हणून डागडुजी करून आमी हे कांयश्यो गोश्टी घडयताले. पूण जेन्ना आत्मनिर्भर भारताचो फंड जेन्ना आमच्या पंचायतीक येयलो तेन्ना एक सगळ्यांच्या पंचांचो एक विचार जालो की एक बऱ्या तरेचें काम आमी ह्या विलेज पंचायतीन करपाक जाय.
म्हणून आमी कितें ठरयलें की सगळ्या पंचांनी हो जांबुळाचो जो उदकाचो जो प्रॉब्लेम सदांच सदोदीत ह्या लोकां कडेन आशिल्लो ते सदांच आमचे कडेन येताले आनी तेंच्या उदकाचे जी समस्या ते आमच्या कडेन मांडटाले. ताका लागून आमी कितें ठरयलें की हांगा एक पक्का बंदारा घालून उदक जर आमी आडयलें जाल्यार तेंचो तो उदकाचो इशू आहा पळय तो सॉर्ट आवट जातलो. आनी आयज तशेंच जाल्लें आसा. आयज हें काम कंप्लीट जाल्लें आसा आनी आयज तेंचो उदकाचो थोडोसो तरी प्रॉब्लेम जो आशिल्लो तो सॉल्व जाला म्हणून मनाक सुद्दां खुबशें बरें दिसता. ना पण तुमकां हे जे काम करपाक कोणाचें सहकार्य मेनली अशें लाभलें? आतां हें काम करपाक आमकां खुबशे जाणांचें सहकार्य मेळिल्लें आसा. पयलो म्हणजे आमचो आमदार आसतलो, आमदाराच्या सहकार्यानूच आमी फुडें सरले. त्याच बरोबर हे गांवचे जे लोक आसले की खास करून हांव नांव घेतलो बाब उमेश नायक जो आमचो VDC कमिटीचो कन्वेनर आहा तेजें हांव नांव घेतलो कारण तेणीच हे सगळे मुखार व्हरून आयज हें काम कंप्लीट केल्लें आसा. त्याच बरोबर जे प्रपोजल जेन्ना आमकां वयर धाडचें पडटा तेन्ना ते प्रपोजल धाडटा आसतना आमकां खुबश्यो दस्तावेज आमकां तयार करचे पडटा. ते दस्तावेज तयार करपाक लागून आमकां आमचो जो सेक्रेटरी आसलो बाब मयूर कुडाळकर ताणें आमकां भरपूर हेल्प केलो आनी म्हाका दिसता तेजें नांव घेवप ह्या प्रोजेक्ट कंप्लीट जाला म्हणून खूब गरजेचें आसा. सो हांव तेजे बी आभार व्यक्त करतां. खास करून हांगासरले जे लोक जे आसा ह्या जांबूळ विलेजींचे जे लोक आसा तेंच्यांनी म्हाका दिसता हें काम चालू आसतना सुद्दां जे कामगार जे हांगा काम करताले तांकां सुद्दां खूब हेल्प केला. आतां हांव BDO कडेन उलयतना BDOन तुमकां पंचायतीक बरेंच एप्रिशिएट केल्लें आसा. म्हणजे त्या संदर्भान तुमचें कशें कितें? व्हिडिओन खरें म्हणल्यार अशा तरेचो प्रोजेक्ट म्हाका दिसता प्रियोळ मतदारसंघान खंयसरूच जावंक ना. सो आमकां हें एप्रिशिएशन तो आमकां दिता. हांव तेजें मोठेपण म्हणटा की तेणी आमकां बरे तरेन एप्रिशिएट केल्लें आसा आनी हो प्रोजेक्ट म्हाका दिसता आमदाराचें सुद्दां आमकां व्हिडिओच्या बरोबरूच आमदारान सुद्दां आमकां खुबशें एप्रिशिएट केल्लें आसा ह्या प्रोजेक्टाक लागून. सो हांव तेंचे आभार व्यक्त करता की तेंच्यांनी आमकां ज्या ज्या वेळाचेर आमकां तेंची मदत जाय पडटली त्या त्या वेळाचेर आमकां तेंच्यांनी मदत केली. वट्ट कितलो खर्च आयलो तुमकां ह्या प्रोजेक्ट? ह्या प्रोजेक्टाक सांगप म्हणल्यार जे आत्मनिर्भर भारताचो फंड जो आमकां आयिल्लो तो जवळ जवळ 50 लाख आशिल्लो. म्हणून म्हाका दिसता हे 50 लाख सुद्दां जेन्ना एस्टिमेट जालो तेन्ना हे 50 लाख सुद्दां कमी पडले. म्हणून आमी हो प्रोजेक्ट जावपाकूच जाय अशा तरेचो जेन्ना निर्धार केलो तेन्ना थोडोसो फंड पंचायत फंडाचो सुद्दां घालून आमी हो प्रोजेक्ट आयज कंप्लीट केलो. सादारण कितलो 4-5 लाख घालचो पडलो? 5 लाख सुमार आमकां ते एडिशनल घालचे पडले. ते घालता आसतना सुद्दां आमकां व्हिडिओचे सहकार्य मेळ्ळें. त्याच बरोबर जो आसा अजीत जोग तेजें आमकां भरपूर सहकार्य मेळ्ळें आनी ते सगळ्यांच्या सहकार्यारूच म्हाका दिसता आयज जो ड्रीम प्रोजेक्ट जो बितके खंडोळाचो आसा आयज कंप्लीट जाल्लो आसा. हांव ह्या वेळाचेर सगळ्यांचें अभिनंदन करता आनी जे प्रोजेक्टाक प्रत्यक्ष मेन म्हणजे कितें आसा न्ही हांगा सगळ्यांचे आभार व्यक्त. मेन म्हणजे कितें आसा हांगा मे म्हयन्यान उदकाचो प्रॉब्लेम सॉर्ट आउट जातलो. मे म्हयन्यान तांकां उदकाचो प्रॉब्लेम जाता तो कशें आसा हो बंदारो जेन्ना आमी पक्का बांदला त्या पयलीं तांकां उदकान एप्रील मे म्हयन्यान तांकां खुबशे उदकाचे त्रास जाताले. पूण म्हाका दिसता ज्या तरेन आयज आमी हो बंदारो बांदलेलो आसा ज्या तरेन आमी हें उदक सांठयल्लें आसा तितून म्हाका दिसता तेंचो मे म्हयन्यान आनी एप्रील म्हयन्यान जो तांकां प्रॉब्लेम जातालो तो सुद्दां तेंचो सुटावो जातलो अशी म्हाका आशा. थँक्यू.